18 काय 19 जाल्ले. 18 18 आनी वॉर्ड आसा. ते उरले आनी सिवरेज आसा, सिवरेज, हा, सिवरेज. आनी सिवरेज आनी सिवरेज परते परते फुटता, परते परते रिक्वेस्ट केले की मागीर करप म्हणजे मागीर कर म्हणून, मागीर कर म्हणून इलेक्शन उरलें. ते आतां सुरू जालें. हांव देसाय बाबा तेजे हांव आनी आमचे इंजिनियर तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तेणी हें करपाक घेतलें आनी फायनली कितें लोकांक खूब त्रास जाताले हांगसर. आनी हे हें काम जें आसा तें अशें जावचें कित्याक हांव देसा कडेन उलयल्लो आनी देसा जाल्यार आपूण सगळें करता म्हणून आनी सगळे रस्ते बरे केल्या आनी हेवूय रस्तो बरो जातलो. आनी उरले ते बारीक बारीक केले ते मातशें मातशें पळयात कितें जाता ते वयर हेंगेले वाड्यार कोणालो वता वता हांगाशी मरे. आं, बरोबर बरोबर. मातशी भितर घाला मातशी, जाता जाल्यार पळया मशीन गेल्यार करपा तें. सो सगळे फोंडेचे इंटरनल रोड सगळे मिक्स जातले? जाता सगळें. आनी आतां मेन रोड पुर्तुगाज नगर जातलो. पुर्तुगाज नगराचो सगळें पास जालें, टेंडर जालें आनी वर्क ऑर्डर दिली ती. थंय काम जातलें. मागीर परबनगर उरला तेवूय जातलें आनी मारुती टेम्पल टू वयर बाजार पर्यंत तेवूय जातलें. कावन्सिलर, लोकल वॉर्डाचे कावन्सिलर आनंद नायक कावन्सिलर, लोकल हांगा सगळे प्रेस मिडिया आनी सगळे हांगा नागरीक जे सभा जाले आसा हांगा, आज हांव धन्यवाद म्हणटा मिनिस्टर, गोंयचे मिनिस्टर बाब रवी नायक तशेंच मिनिस्टर काब्राल आनी सगळे इंजिनियर्स, कॉन्ट्रॅक्टर आनी तेणी जो इनिशिएटीव घेतलो आनी आज आमी फोंड्या भितर वयर सांताक्रूज सुरू जालें काम हॉटमिक्सिंग. आतां आमी सगळे खडबनाल इंटरनल रोड्स सगळे सुरू सुरू केला. हें तुमकां खबर आसा, सिवरेजी खातीर हांगा कनेक्शन दिवपा आशिल्लें, काम चालू आशिल्लें म्हणून हें उरिल्लें पेंडींग. आतां हें सगळें इंटरनल रोड सुरू सुरू जातले. तशेंच फुडल्या विकात कुर्दाकर नगरी थंय काम सुरू जातलें. तशेंच मागीर मारुती देवळ तो वयले बाजार तोय म्हाका दिसता इमिजिएटली नेक्स्ट मंथ जातलो आनी ते प्रोसेस चालू आसा, फायनल हेजेर आसा तो. तशेंच मागीर प्रभुनगर आसा सपना, तेय इमिजिएटली आमी फॉलोअप चालू आसा. ते सगळे रोड्स जे हे हॉटमिक्स जातले, हे कोवीड काळा खातीर सिवरेजी खातीर उरिल्ले ते सगळे आतां बेगीन सुरू जातले. आज आमी खडबनान सुरू केले, पयर काल सांताक्रूज गेले 2 दिसां पयलीं. पण तुम्ही सिवरेजीचें काम सोंपत आयलां अशें म्हणलें, पूण परतें चालू आसा पण त्या ना, आतां ते ते थोडे लास्ट स्टेजीर आसा. ते लास्ट स्टेजीर कितें आसा ते एक तो हांगा तिस्कार जे अमूल आयस्क्रीम पार्लर आसा थंय लास्ट तेंचे फेज चालू आसा आनी थोडे ते आतां ते मदीं मदीं कनेक्शन दिवपाचें ते ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीर आसा. पूण ते आतां इमिजिएट विदीन अ जातलें. मंथ जातलें हें सगळें? हय, ते आमी सरान सांगलें मिनिस्टराक की आमी रिव्यू मिटींग इमिजिएट आपयता. तेजें फायनल कितें आसा हें करता, तुमकां आपयता आनी मागीर तें कळटलें. Okay, thank you.